भारतीय जनता पार्टीच्या या सांताक्रूज मतदारसंघात आयच्या या मेळाव्यात कार्यकर्त्याच्या मेळाव्यात हजर आसा गोंय राज्याचे आमचे केंद्रीय मंत्री तसेच खासदार श्रीपादजी नायक, राज्यसभेचे खासदार आणि फाटले अध्यक्ष सदानंद शेठ तानावडे, या भागाचे आमचे आमदार रॉडॉल्फ बाब, त्याचबरोबर माचयेर बशिल्ले नवनिर्वाचित आमचे हांगसरले अध्यक्ष संदेश शिरोडकर, म्हजो प्रभारी केशव प्रभू झेडपी उसळीकर, आमचे सचिव सहप्रभारी सिद्धार्थ कुगळकर, आमचे उत्तर गोंयचे दया गारबोटकर, हांगसरले ज्येष्ठ आमचे आणि ओबीसी कमिशनाचे अध्यक्ष बाब अनिल होबळे, हांगसर सूत्रसंचालन करपी प्रमोद कामत, हांगसर बशिल्ले सगळी सरपंच पंच सगळी इतले वेळ आसा, जुने खूब कार्यकर्ते दिश्टी पडटात, तातूंत भितर खुबशीं नांवां आसात, हांव सगळीं नांवां घेवपाक वचना पूण 2-3 नांवां उरलीं जाल्यार राग येतले। लहू होबळे आसा, गौरी आसा, हेमांगी आसा, संजय होबळे आसा, हेमंत गोलतकर आसा, आमचो तुळशीदास आसा, शिरीश पै आसा, आमचो जितीन प्रसाद आसा, खूब जाण आसा, आमचे अनेक कार्यकर्ते हांगा बशिल्ले आसा, प्रभात फाटल्यान आसा। बरें दिसता की जुने आनी नवे कार्यकर्त्यांचो आज मेळाप जाला। पण त्या सगळ्यात पयलीं हांव अभिनंदन करता कमिटी केली आनी ह्या कमिटीक आयच्यान फुडलीं 3 वर्सां तांच्यांनी पदभार सांबाळपाक जाय आनी तांच्यांनी ह्या मतदारसंघात आपल्या कामाच्या निमित्तान आसूं लोकां मदीं वचून ह्या मतदारसंघात तांणी कमळ निवडून हाडपाक जाय ही तांचे कडेन आमची अपेक्षा आसा आनी ते तशें काम करतले हाका म्हाका खात्री आसा। ताणे म्हणत म्हजे आतां 40-35 मिटिंगे जाल्यो, तातूंतले 10 तरी मिटिंगेक म्हाका सांगचें पडटा ताळी मारात म्हणून, आनी कित्याक लागून तेय सांगचें पडटा। ते कित्याक लागूनय सांगता, ते पायप घालता पळय ते रस्त्यार, ते पायप व्हडली पायप ती जोर लगा के ऐसा म्हणटा। कित्याक म्हणटात ते अशे मोठे मोठे पायप फुडें वता ना, ते म्हणटना एक प्रकारचो जोश आसता तांचे भितर आनी एकठांयपणां त्या हातूंत भितर एकठांय जेन्ना तो जंक मारता ऐसा म्हणटा ते पायप घस करून मातशें फुडें वता। आतां ह्या खातीर तुमी हांगा ताळी मारप किंवा घोशणा दिवप हे त्याच भशेन की म्हाका हांगा जोश येतलो आनी तुमचे सायडीन पळय कोण बसला तो मातसो असो जालो रे जालो त्या बरोबर तोय जाग्यार येतलो, हांव म्हणटा तें आयकपाक जाय। आनी म्हणून कार्यकर्त्याच्या मदीं जोश आसपाक जाय। तुमी पळय कितले लक्की ते, हांव सामकें बरोवन दिता गॅरंटीन। येता ते निवडणुका भितर एक म्हण आसा, घर भरोवणी करतना खंय पावस बी पडलो जाल्यार बरो म्हणून, आनी तुमचे तर हांगा भितर सरता तें घासा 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 पावस, भायर सगळो चिखल जाला आनी कमळ खंय उरता। फक्त तुम्ही झगडून चिखल करनाका, कारण कार्यकर्त्यांनी एक संघ रावप आणि एका मोठीन काम करप हे महत्वाचे आसा। आणि म्हणून आयच्या ह्या कार्यकर्त्याच्या मेळाव्यान भितर मार्गदर्शन करपाक जाल्यार कितें मार्गदर्शन, बरें आमी आयले भितर आमकां सवायशिणींनी सगळ्यांनी खंय कपलार आमच्या तिगो लायलो, फुलां घातली, पापळे उडयले, आमी हांगा आयले आनी दिवली पेटयली, दिवली पेटोवन जातकीर आमी त्या फोटवाक थंय 2 फुलां घातली, पांय पडले, सगळे पळयताले पूण कोणें विचारता कोणाक पांय पडटा काय म्हणून सगळे। आनी गजाल सांगतना मुद्दाम सांगता, आमचे पळय घर आसता पळय घर, आमच्या घरां भितर अशेच गजाली आसतात। आमी जेन्ना कोणाचे होळीक दिवपाक वता, लग्नाची पत्रिका दिवपाक जेन्ना वता तेन्ना ती घरांतली घरकान्न आसता ती सांगता, पत्रिका घेता, राव म्हणटा साखर हाडटा म्हणटा, आनी मातशें चडत जर असो वळखीचो जाल्यार राव मातसो बस च्या करता म्हणटा, गेल्ली च्या बरें म्हणटा आमी कर म्हणटा आनी आमी हॉलान वचून बसता, बसतकीर ती च्या हाडसर आमचे कडेन कांयच काम ना, पूण आमी अशें हेवटेन तेवटेन पळयले जाल्यार हॉलान भितर वयर 2 पायण्याले दिश्टी पडटा। पायण्याले म्हणटा ह्या घराचे ज्या घरान आमी रावता त्या घराचो वडील, ही जी मठी आसा, हें जें घर आसा, हो जो परिवार आसा,
त्या परिवाराचो तो वडील पुरुष करता पुरुष ते पुरुष ते आणि ताणी तुझ्या पणजोपाक शिकयलो ताणी कोंकणी वचून काम केलें कष्ट केलो आणि मोठी हो परिवार हो फॅमिली व्हड त्या फोटोवाक आमी पांय पडटा ते आमचे खातीर आसा मागीर तांकां पांय पडून येवन बसता आनी आमी एकच गजाल उलयता तांचे पासून कितें घेतना न्ही भारतीय जनता पार्टी ही परिवार भारतीय जनता पार्टी भितर आयज 14 कोटी मेंबर जाले 10 लाख एक्टिव्ह मेंबर जाले अजूनही मेंबर वाढत आसा आणि हांगसर बशिल्ले कितले जाणांचे हांगसर कार्यक्रम करपाक हय आमी बीजेपी म्हणटात पण बीजेपी म्हटल्यार सुद्दां म्हाका म्हज्या घराण्याचो इतिहास खबर आसपाक जाय भारतीय जनता पार्टीच्या अंत्योदय त्या दोघांची विचारधारा आशिल्ली हो पक्ष कित्याक लागून केला जाल्यार एक विचारधारेक केला आयडियोलॉजी केला ती आयडियोलॉजी खंयची ती आयडियोलॉजी आशिल्ली अंत्योदय अंत्योदय श्रीपाद नायकांनी भाशणांत अंत्योदयाचो उल्लेख केलो सदानंद तानावडेन 4 फावटी उल्लेख केलो डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी 4-5 फावटी उल्लेख केलो कितें तें अंत्योदय पोटलो हाडला हय आयज आमी पोटलो दिवपाक आयले सांगपाक आयले ज्या दिसा पासून ही भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आयला त्या पोटल्यांतल्यान कितें कितें तुमचे कडेन पावलां तें सांगता नाल्यार म्हाजें जाहीर आव्हान आसा ह्या काँग्रेसीक किंवा खंय हांगा बशिल्ल्या की ह्या काँग्रेसीन आमकां आज पर्यंत जर खंयची रेग्युलेटर स्कीम दिली आसा जाल्यार हांव ताजे फुडें हांव साश्टांग नमस्कार करता आसा जाल्यार घ्यात अंत्योदय आसतात ती केन्ना तुमी वचून पळयात सगळ्यांची पयलींची आतां मातशी बंद जाली पण त्या दारान भितर बायलो कशी आसात आमी त्या घरान वताले त्या घरान कोण तरी फाटले दारान कोण तरी टॉयल बी मारून कपडे उडयता नाल्यार नुस्तें उदरयता नाल्यार भाजी शिकता आपलें काम करता आमी जेन्ना ते कार्डे घेवन दारान वताले बायलांचें बरें फुडले दार उरता ती गेमी फाटल्यान फाटले दारान पावता आमकां तशें ना मातशें रावचें पडटा टक्कर तुमचे टक्कर केले फाटल्यान आवाज येता कोण रे ते आमी म्हणटात आमी कितें मत मागपाक आयले परत आवाज येतालो फाटल्यान आयले चोर मत मागपाक भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयले त्या दिसाच्यान आतापर्यंत आमी दोळ्यांक दोळे घालून लोकांच्या दुश्मनी दिल्या करता कार्यकर्त्यांक केन्ना केन्ना जागोवचें पडटा ते पितळेचे ताट आसता पयली पितळ ताका कितें काळजी पडटा सगळें घेतात आनी मागीर ती चकचकीत करपाक आमटाण आनी मीठ लावन घालचें पडटा मागीर चकचकीत जाता कार्यकर्त्यांक याद करून दिवची याद करून 24 ऑक्टोबर 2000 एक स्कीम आयली त्या स्किमी भितर जाणटे 60 वर्सांचे कोण जाणटे आसात तांचे खातीर पयशे कोण विधवा बायल आसा ताचे खातीर पयशे कित्याक ते पयशे हांव आमदार आशिल्लो तेय आमदार आसात आनी तांच्या घरा कडेन सुद्दां बी कोणी आसता तांच्या घरा कडेन बायलो येता कोण तरी येता आनी येता ते मातशे ते पयशांचे करा म्हणटा कसले गे ते म्हयन्या पयशे जाता 3,000 रुपये जे येता ते कित्याक लागून तर केल्ले तो 60 वर्साचो म्हातारो बाबडो ताका तो दोळ्यांक दीस सारके दिसना ताचे हात थरथरता ताचो ब्लड प्रेशर वाडटा ताका डायबिटीक आसा ताका आपल्या भुरग्यांक खंय तरी मोटरसायकलीचो पायलट म्हणून भाडें मारला आसतलें खंय तरी गाड्या भितर खटखट्यान चॉकलेटी संवसार उबो केलो आसतलो धुवेक चलयाक लग्न केलो आसतलो आनी आतां ह्या जाणटेपणान ताचे कडेन जोडपाक जायना तो घरा कडेन बशिल्लो आसता किंवा खंय तरी असो भोंवता जायना ताचे कडेन त्या वेळाचेर ताका केन्ना तरी दिसता शेजारच्या कोणाच्या नातवाचो वाडदिवस आसल्यार आपणें 100 रुपया दिवचे केन्ना तरी बाजारांत गेल्यार कोणा बरोबर एक हाफ काडी च्या घालची पण बोल्सांत ना कोणा कडेन मागतलो चल्या कडेन हात फिरव म्हणून ते अकाउंटांत ताचे पयशे येतात त्या मानान त्या अभिमानान ताका त्या बायलेक जगपा खातीर येतात आपल्या भुरग्या कडेन हात कडेन पसरले नाका ती अंत्योदय म्हारगाय वाडले म्हणून गाडी मारपाक सगळ्यो आयज 50 रुपयान किलो जर टमाट घेतले आनी फाल्यां जर परत बाजारांत गेला आनी ते 60 जाले घे सरकारा कडेन पाड पडो या बीजेपीचे आनी हाजे ताजे घे पण त्याच बीजेपीन ही गृह आधार स्कीम दिल्ली आसा जेन्ना तुमी बाजारांत वचून आयज 10 रुपयाचो बॅलन्स जाला जाल्यार तुज्या अकाउंटांत जे 1,500-2,000 रुपया येतात तातूंत तुवें एडजस्ट करपाक जाय म्हणून तुका आधार दिल्लो आसा तें मलम केल्लें आसा तुवें आवयचे वटेचे 10 उलो तरी घालपाक जाय 10 उलो आनी हातान 2 कांकणां इतले लिमिटेड केली जाय तिच्यान जायना तें अशा वेळाचेर तोच बशिल्लो राजा आसता तो एक स्कीम हाडटा आनी दिता 1 लाख रुपया लाडली लक्ष्मी म्हणून त्या स्किमीचें नांवूय बीन आसा अंत्योदय अंत्योदय भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक ह्यो स्किमी लोकां कडेन कित्याक रावना आसा ते पावयले ताजो अर्थ फाटल्या दिसांनी कोवीड आयलो सगळे दिले आमी दिले
सगळे आपले घातले आपल्या भुरग्यांक घरांतल्यान भायर वचपाक सुद्दां दिवना. कितें म्हणे भायर वचपाक दिले सगळे. आता ते गेले दिसता भाव भावा पळयतले जाले. आनी विचार करा दिसवड्यान काम करपी मनशाचे कितें आसतले तेच विचार करा. आज 1 लाख 2 लाखाचे मोबायल हाती घेवन भोंवता. पण विचार करा ज्या मनशाक आपल्या दिसवड्यान काम करता 500 रुपया दिसाक धरून हाडटलो 400 येदेशे भुरगे घरान नातू खेळटा तांकां जेवण जाय. कोरोना 1.5-2 वर्स उरलो आनी दिसवड्याचें काम ना. दुकानां बंद, बाजार बंद, सगळें बंद आनी तो जोडून हाडटलो दिसवड्याचे आनी खातलो आनी भायले भुरग्यांक पोसतलो. कांयच ना. पण तो राजा म्हणून जेन्ना तुमच्या खातीर जेन्ना काम करता ताका ह्या सगळ्याचो विचार आसता आनी म्हणून तो त्या वेळाचेर एक स्कीम काडटा. त्या स्किमीचें नांव आसता नरेंद्र मोदीन काडिल्ली गरीब कल्याण योजना. गरीब कल्याण योजना. एका घरान एका बायलेक म्हणजे घरांतल्या मेंबरांक 5 किलो तांदूळ. घरांत जर 4 लोक आसत जाल्यार तांकां 520 किलो तांदूळ फुकट त्या वेळार सुरू जाल्ले. आयज पासून सुरू आसा फुकट तांदूळ दिवपाचे की आपली खंयचीच भयण, आपली खंयचीच आवय, आपली खंयचीच धूव उपाशी उरचे न्ही म्हणून जो राज्य ट्राय करता. त्या स्किमीचें नांव अंत्योदय गरीब कल्याण योजना. आता सांगा पळय हात वयर काडून कितले जाण हांगसर गरीब कल्याण योजनेचे तांदूळ घेता सांगात. हात वयर काडात. 20 किलो तांदूळ शाबास बरें दिसलें. बरें बरोबर बरें आसा. कितले हात वयर येवपाक लागले. काडले हात वयर काडात. ते कोण घेतात ते जाणे हात वयर काडले त्यांचे अभिनंदन. बरें आसा बरें दिसता. खरेंच बरें दिसलें. जाणे हात वयर हाडले कित्याक काडूना तेय म्हाका खबर आसा. तांकां भंय आसा सायडीच्या बायलेक कळटलें आपुणूय तेच तांदूळ खाता म्हणून. पण आसता तेन्ना बोलो भारतीय जनता पार्टीचा हे नेटान म्हटलें तांदूळ खाता हात वयर तरी करात. कारण ते तुमच्या भावान दिल्ले तुमकां भेट, तुमच्या बापायन दिल्ले तुमकां उपहार, प्रेझेंट दिला तुमकां ते. म्हजो पंतप्रधान, म्हजो मुख्यमंत्री आपले गांवचो खंयची आवय, खंयची उपाशी उरची न्ही म्हणून प्रयत्न करता. आमी इतले पळय जाल्यार की बाबा आमकां इतलें म्हणपाक शकना हय म्हाका इतले तांदूळ येता म्हणून. कितें वायट जावपाचें आसा. कोणी म्हणते पोटली व्हरतलो पळय तिका फाल्याच्यान बंद जातलें. वेल्यान ताणें डिक्लेअर केलां फुडलीं 5 वर्सां सुद्दां हेच तांदूळ तुमकां मेळटले. आमचें कशें जाल्लें आसा. आमी पयलीं समाज खरें बरो आशिल्लो. 5 सालो दी जाल्यार सुद्दां घरा कडेन कोणा व्हरताना आनी साकर वाडटालो. 5 सालो म्हणटालो पेडे वाडटालो. आमी मागीर ताका पर्संटेज कितली पडली रे तो पर्संटेज विचारना न्ही बाबा 5 सालो चल देव. टीव्ही घरान हाडली जाल्यार सुद्दां वाड्या करून आमी पेडे वाडटालो. पयलें भाशण पंतप्रधान लाल किल्ल्या वयल्यान लोकांक भाशण दितना ताणें उलयलें की हर घर शौचालय, जहां सोच है वहां शौचालय. याद करात. बुद्धिजीवी जे आसा, इंटेलेक्च्युअल जे कोण आसा, शिक्षित समाज जो कोण आसा आनी संपादक कित्यानी बरयलें. अरे आमचो पंतप्रधान लाल किल्ल्या वयल्यान पयल्याच फावटी कितें उलयता. संडासाचे खबरी. ताणें कितें उलोवपाक जाय आशिल्लें. GDP उलोवपाक जाय आशिल्लें. फॉरेन अफेअर्स उलोवपाक जाय आशिल्लें. एक्सटर्नल 1.5 किलोमीटर वचून तकले व्हडली दोड घेवन आनी हांणी कळशी घेवन हाडटा ती भयण खंयची तरी उदक 1.5-2 किलोमीटर खंयची तरी गांवांत खंयची तरी बांय भितर उदक सुकलांनी कट्टी घेवन उदक भरून कळशा घालून हाडटा. हें करपाक जायना म्हणून ताणें स्कीम केली. हर घर नल, हर घर जल. अंत्योदय. अंत्योदय. केन्ना तरी कोणागेर एक्सिडेंट जाता, वायट जाता, जावचें न्ही कोणागेर. कोणाच्या घरांतलो घोव अचानक रातचे तरी बरो ना जाता, बायल धांवता आरे धांवा रे, साल्वार करा रे, पांय पडटा रे म्हणटा. आनी ह्या वटेन त्या वटेन म्हणटा ताका दोतोरागेर व्हरा रे. कोण तरी फुडें सरता आनी ताका गाडयेन घालता आनी दोतोरागेर व्हरता. दोतोर बरो भितर व्हरता, तपासता आनी तोंड आंबट करून भायर येता आनी तिका सांगता क्रिटिकल आसा. आत्ताच्या आतां ऑपरेशन करपाक जाय 2 लाख भर. तिजेर तर मुळावूच वचना. कोणा कडेन वतली. मागीर ती कोणा कडेन तरी मागता मातशें कितें दियात रे, कितें दियात रे, खंय भरपाक जाय रे, पयशे भरपाक जाय रे म्हणून. खंयचे कोपरेन नोकरी काडटा, खंयचे BCA वता, खंयचे बुड्डिता. वेळ पडल्यार घराचे डॉक्युमेंट आसा ते दिता. आनी सगळ्यात जर सामकें भावनीक म्हटल्यार वेळ पडलो जाल्यार गळ्यांतलो मणी सुद्दां व्हरता आनी घरांत दवरता. पण आपल्या घोव जो आसा तो कुंकू आसा त्या कुंकवाक पयलीं सांबाळपाक जाय म्हणून ती फुडें वता. अशा वेळार म्हजो बापूय म्हजो भाव म्हाका पावता. तो भारतीय जनता पार्टीचो नरेंद्र मोदी एक स्कीम घेवन येता. त्या स्किमीचें नांव आसता आयुष्यमान भव. आनी तो म्हणटा किंवा दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना हांगसरली. आनी ते म्हणटा हें कार्ड घेवन वच. ह्या कार्डान तुजे खातीर 4 लाख रुपया दवरल्या. रातचें सुद्दां केन्ना कितें जालें तुज्या घोवाक दें वच, जाय त्या हॉस्पिटलान वच, भितर वच आनी माना काळान दी हें कार्ड आनी त्या कार्डाचे 4 लाखांतले जाय ते अमावंट तुका
बरो व्यवस्थित भायर काड आनी तें जर कोणें जर केल्लें आसा तर भारतीय जनता पार्टीच्या ह्यो स्किमी कोण सांगतलो मागीर आमचें कितें जाता जाणा ह्यो सगळ्यो स्किमी घेतात उदक हात वयर काड म्हळ्यार काडना आनी पंच आसा हांगा तांचे म्हणटा आतां रस्ते बरे गुळगुळीत केल्यात आमदारान ते रस्ते पळय जेन्ना गुळगुळीत केल्ले आसता पळय न्ही त्या वेळाचेर कोण तरी ते पंचाक फोन करता शेजारी पात्रांव नाल्यार पात्रांव ते हॉटलिस्ट चालू आसा म्हणटा तो म्हणटा सांग रे कितें जालें पंच म्हणटा पंचाक करून एक 4 गाडी म्हणजे दारान घाला म्हणटा तुमकां 4 गाडी घाला म्हणटा दारान कित्याक रे ना ती मोटरसायकल भितर व्हरपाक बरी वाट जातली म्हणटा किंवा गाडी व्हरपाक आणि तो बाबडे मोता पडपाक जाय म्हणून पार पडो घाल रे म्हणटा इंजिनियराक कोणा तरी फोन मारता तो इंजिनियर थंय वचून पळयता जाल्यार 5 मिनटांनी परतो फोन येता पात्रांव ते जायना कित्याक रे ते 4 गायले न्ही म्हणटा तो अक्को ट्रक खाली वचचो पडटा मागीर घे तो मनीस जायना म्हणटकीर तो घालना आनी तो मनीस मागीर त्या पंचाक गाडी यो तूं जाता दुसऱ्या फाटीचो दाखयता तो 1,500 घेता तो लाडली घेता ताणें संडासून घेतला ताणें उदक घेतला ताणें सगळें घेतला पूण तो गाडी व्हरता 4 गायली घालून आनी हांगसरल्या लोक ते बाजारांत बसून मागीर उलयता हांव मरे नरेंद्र मोदी हांव मरे कमळ आनी बरोबर इलेक्शन येयलें आनी तुका दाखयता मागीर देश आनी कसो वतलो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हे लोकां कडेन घेवन वचपाक जाय हें सगळें मेळिल्लें आसा तुका याद करात ते 4 गायली थंय कित्याक घालपाक मेळना ताकाय कारण आसता त्या वेळाचेर थंय सोलिंग करचें पडटा ताचेर फुलक्राव करचो पडटा मागीर हॉटलिस्ट घालचें पडटा आनी मागीर इंजिनियराक मागीर बील करचें पडटा तें बील जर पास जालें जाल्यार इंजिनियराचें भोगो राजकीय हातूंत भितर हो पक्ष जो आसा तो पक्ष हांगा काळीज जनतेंतल्यान तेन्ना कळ्ळें कित्याक बरो कारण तांणी जो सुरू केल्ली ती अंत्योदय आतां ते सगळ्यांक कळटलें अंत्योदय म्हणल्यार कितें हे उदोवच्यान बडबडटात अंत्योदय म्हटल्यार तें समाजाच्या सकले स्तराचेर जो काम करता त्या काम करतले मनशा खातीर काम दिवपाक जाय म्हणून केल्ली स्कीम आसा म्हणून हांगसर बशिल्लो प्रत्येक जाण हय हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून ल्हानपणांतल्यान शिकिल्ले आसा आई कमळ बघ शरद कमळ बघ कितें बघ थोडा आवाज येयला भूक लागल्या जेवणाची वेवस्था आसा मरे हां कितें बघ कमळ व्हडल्याक म्हणत न्ही म्हणत म्हाका मातशें येतलें बरें नाल्यार बंद करता बंद करी बी म्हणटा ती कितें भूक लागल्या कमळ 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 म्हणत म्हणून तुमचे सारखे असे देवदुर्ग कार्यकर्ते आहेत ज्या संख्येत म्हणजे 30 वर्षाच्या राजकीय प्रवासा भितर हांवें सांताक्रूज मतदारसंघात 20 फाटी येवन वचप जाल्यार हेमंत आसतलो कोपळे आसतलो आनी इतले कार्यकर्ते आनी थंड आयकपाक 9 पर्यंत रावपी तर फर्स्ट टायम पळयल्या जे आमदाराचें आसत टिव्हीया किंवा आनी कितें आसत कमळ हें निश्चितच आनी त्या खातीर सगळ्यात पयलीं जर हांव अभिनंदन करता संदेश शिरोडकर हाचे टीमी आनी तांकां तेंय सांगता शाळे घातले ते सगळे तुमकां दिल्या ती जबाबदारी दिल्या तुमकां दिल्या ती रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या तुमकां झेऱ्यात मारपाक किंवा वच आनी ताचेर एक फुले आनी हांव तुका 1,000 दिता आनी म्हळ्यार नेटान धांवलो एक फुलेचो तो बाबडे पडले ताका 2,000 आतां परत सांगता त्याच मनशाक हांव PI करता 2-3 स्टार्स दिता कपडे घालून तो छतान ते भायर उबो आसा मनीस तोच पिडीतच आसा पण ताका पद दिल्लें आसा आतां वचून फुले हांव 5 दिता तो म्हणटा काटान म्हजेर पळयतलो हांव आपल्या भितर उडयतलो म्हणटा कितें जालें मनीस तोच पण पद बदललें जबाबदारी आयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आयली मान आयलो सन्मान आयलो आनी त्या गर्दीचो अभिमान सुद्दां आयलो भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक ही जी घेतलेली शेलवालो आसा आनी तुमकां दिल्लें पद आसा हें तुमचो मान सन्मान अभिमान स्वाभिमान सगळें आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो आसा भारतीय जनता म्हणून येणाऱ्या निवडणुकी कडेन पळयतना फक्त दामू नायकान सांगलें सदानंदान सांगलें म्हणून न्ही जाल्यार आपले कुशेसांवां हात घालात आनी विचारात ते काँग्रेसीन कितें दिलें तें काडात प्लीज आनी ह्या भारतीय जनता पार्टीन कितें दिलें तेंय काडात प्लीज आनी मागीर तुमचें लक्षांत येयलें बारीक बारीक विशयाचेर हांव मागीर तारीख 4 काशी 4 ताजेर हांव हें घातलें ना तें घातलें ना जॉब जालें ना तें जालें ना म्हजें अमकेंच जालें ना म्हणून तो बाबडो थंय व्हडलो व्हडलो काम करता नरेंद्र मोदी तो घुसेंगी और मारेंगे हो आमदारान सांगलां तो घुसेंगी और मारेंगे म्हणना मारून आयलो सुद्दां त्या वेळेर
आमचो स्वाभिमान आसा. आणि म्हणून कार्यकर्त्याक शेवटचे सांगता की तुमची लक्ष जे आसपाक जाय त्या घोड्या भशेन आसपाक जाय. घोडो पळयली सगळ्यांनी शोले पिक्चर पळयला, हेमा मालिनीचो घोडो पळयला, ती घोड्यार बसता, पळयला ती फाटल्यान पॅसेंजर बसयता, बसंती का घोडा. आमी कार्यकर्ते घोड्या भशेन आसपाक जाय. त्या घोड्याक मुखार दोन अशी